क्रिस्तो तुमचे स्वामी असो. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणो, दरेक बरी पोरणी जी आमी दुसऱ्या सगळ्या करता ती बेकार वचना. ह्या दरेक बरी पोरणी वरवीं देवाचो इनाम आमकां गावता. आनी हेच करून मनशाचें जिवीत ह्या संवसारांत बऱ्यो पुण्य करून देवाचो इनाम आमकां जोडला तो जोडून घेवपाक. हें करपाक हे संवसाराचे वेळेन आमकां करपाक मागुया. जायते फावटी आमच्या मनान वायट चिंतनां घेवन वायट जिवीत जिवन हे बऱ्यो पुण्य करच्यो आमी सोडून दिल्या पासत देवा लागीं ह्या पातकांचो ह्या दुसऱ्या आमच्या पातकांचो उदास करून मोक्षय मागुया. हांव पातकी सोडून वयता देवा आनी तुमकां बाबा मेळ्ळो असो तुमी हांव चालून सांगता. मनान चिंतून करानुसार वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. म्हजो अपराध म्हजो बळोवकार ह्या पासत वागयो सदां सांगपाक लागले सगल्यांक दुतांक भोगतांक आनी तुमकां बाबा मेळ्ळो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं नदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वोदयता देव आमची काकूट करूं आमची पातकां मोसून आमकां शास्त्राच्या जिविताक पावो. सुमिया काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सुमिया काकूट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या तारका आमची काळजां दवरून आनी आमची मनां सगळींचे शिकवणी उजवाडाय ही बरी प्रार्थीत काळच्या जिवीत आमकां सुफळ जायशें कर. हे आमी मागता आमच्या सुमियान तुज्या पुता क्रिस्ता वरवीं करो देव. तुज्यान पवित्र आत्म्याची येताराशो चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकावयलें वाचप. मोसेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, इस्रायलाच्या सगळ्या भुरग्यांक एकठांय करून उलय आनी तांकां अशें सांग, पवित्र जायात कारण हांव सर्वेस्वर तुमचो देव पवित्र. चोरूं नाकात, एकामेकाक खोटी मारूं नाकात आनी फटोवं नाकात. म्हजें नांव घेवन खोटीक सबूत दिवं नाकात आनी अशें तुमच्या देवाचें नांव कोश्टावं नाकात. हांव सर्वेस्वर. तुज्या बेल्याक कसलेंच वायट करूं नाका वो जबरदस्तेन ताचें खाण घेवंक नाका. वावड्याच्यो मजुरी दुसरो सकाळ पर्यंत दवरूं नाका. घराचेर शिराक घालूं नाका आनी कुड्ड्यांचे फाटीर आडकोळ घालूं नाका. पूण तुज्या देवाचें देण दवर हांव तो सर्वेस्वर. उणीक करूं पावत नासलेले निर्णय घेवं नाका. दुर्बळांच्या तोंडाक पडून उलोवं नाका वो गिरेस्तां कुसलावन सोदूं नाका. पूण निती प्रमाणे तेल्याची वीट कर. तुज्या लोकांचेर भोगवंतां घालूं नाका आनी घरावयले तेल्याचे रगत मागूं नाका. हांव तो सर्वेस्वर. तुज्या भावाचो प्रार्थना द्वेस धरूं नाका. पूण तुज्या तेल्याची चूक दाखोवन ताका शिरताय आनी अशें हें पातक तुज्या माथ्यार हाडचें ना. सूख घेवं नाका आनी तुजेच लोकांचें भुरग्याचो प्रार्थना राग घेवन रावं नाका. तुजोच मोग पळताय तसो तुज्या बेलाचोय कर. हांव तो सर्वेस्वर. देवाचें वतलें आमचो सवाल नांव सायबा तुजी मुद्रा आत्मो आनी जिवीत करूया. सरस्वराची सोड बळी जिवाची घटाय. सरस्वराचे नेम सदांच बरे नेणट्याची जाणवाय. जबाब सायबा तुजी मुद्रा आत्मो आनी जिवीत. सरस्वराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सरस्वराचो हुकूम
सुटवेक तो होच कारणाचो दीस तो होच. सर्वेस्व तुमची सोबी आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुद्ध वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, जेन्ना मनशाचो पूत सोंपल्या आपल्या दुतांक घेवन वैभवान येतलो तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो. आतांच्या मुखार सोंपली रासना जोडटली. जसो गोवडीत शेडयांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता तसो तोय तांकां कुशीन कुशीन दवरतलो. शेडयांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक घालतलो. राजा आपल्या उजव्याक आसलेल्यांक म्हणटलो, तुज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो येयात. संवसार रचलोल्याक तुमचे खातीर तयार केले राज तुमचे दायज करून घेयात. कित्याक हांव भुकेलो आनी तुमी म्हाका जेवंक दिलें. हांव ताणेलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें. हांव वाटसून कसो आयलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें. हांव विंगडो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें. पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली. बोणकुणीत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार बरी मनशां वचून ताका जबाब करतली, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेलो पळोवन जेवंक दिलें, ताणेलो पळोवन तुका पिवंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका रस्त्यार पळोवन आमगेर बिराड दिलें, विंगडो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें, आनी तूं पिडेंत वो बोणकुणीत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या. राजा तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगता, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हान भावा भयणी मदल्यांतल्यान जें कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. मागीर आपल्या दाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटलो, शिराक पडलेल्यानो सैतानाक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यान म्हजी सोयरी पळसून वचात. कित्याक हांव भुकेलो पूण तुमी म्हाका जेवंक वाडलें ना. हांव ताणेलो पूण तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना. वाटसून कसो आयलो पूण तुमी म्हाका बिराड दिलें ना. विंगडो जालो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें ना. पिडेंत आनी बोणकुणीत पडलो पूण तुमी म्हजी खबर घेतली ना. त्या वेळार न्ही ताका जबाब करतली, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेलो, ताणेलो, वाटसून हो विंगडो जालो, पिडेंत तो बोणकुणीत पडलो पळोवन ती चाकरी करूंक ना. तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगता, ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्या एकल्याकूय जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय बी करूंक ना. आनी स्वासनाची कास भोगूंक आनी बरी मनशां स्वासनाची भोगूंक वेतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. तुझ्या प्रितीच्या भाव भयणो, आमचे स्कॉलाचे काडायलो वेळ जेन्ना आमचो रिपोर्ट कार्ड हातांत पडटालो आनी रिपोर्ट कार्ड उक्तो केलो म्हणटच जर आमचे एकूच ताण दी लायन ना, खुशालकाय भोगताली. तातूंच काय जातालें कित्याक हो रिपोर्ट जेन्ना पाय पळयतालो माय पळयताली जाल्यार इजिली सायन मारताली. पूण त्या रिपोर्टाचेर एक समज ताण लायन पडल्या तो रिपोर्ट भिरांत येताली. 2 पडल्यार भिरांत येताली, 3 पडल्यार भिरांत येताली. कित्याक पाय आनी माय कितें म्हणटली, कसलो म्हाका पानिशमेंट दितली आमकां खबर ना. नेक्स्ट कसो बापून आयचे वाचो दोनी वाचपा आमकां ह्या मुद्द्याचेर उलयता. तुजो रिपोर्ट कार्ड क्लीन आसा तो तुजो रिपोर्ट कार्ड तांबडे लायनीन दवरला. खंयचे सब्जेक्ट जेजून आयचे शुभ वर्तमानांत दिले आमकां. भुकेलो तेन्ना, खाणेलो तेन्ना, पिडेंत आसतना एक हो आमचो सब्जेक्ट आमी बरे भाशेन करता आनी तांबडी लायन घेतना बऱ्या मार्क्सान आमी उरता जाल्यार सोबीच्या रानांत खुशालकाय आसा. आनी ताका ज्यो खुशालकायेन आपलो सहकार दिता आनी इनाम कसो ही सर्गीचे राज आमकां फावो करता. बाबा भयणो, आमकां सगळ्यांक दोतोरनी एक शिकवण आसलेली, मनशां
सोडटी जाली जे परवडे तूं संवसारांत जियेलाय कशे भाशेन तुजी वागणूक जाला ते परवडे तुजी सोडटी जाली आनी उपरांत हे सोडटे परवडे बरें केल्या मनशाक सोडटीचे रात आनी वायट जाल्ल्या मनशाक हे इफेराची खास फाव जाताली तर बाबा भयणो आमच्या जिविताची वाट चलतना ह्यो बऱ्यो वस्तू करूंक वावुरया गतीक तो मनशाक सगळें दुसरे कडेन बरें कितलें आमी करता आनी देवाक खुशालकाय भोगता हें सूख आमकां फाव जावं हे मिसाची बेगीन बाबाचो आदार मागून घेवया. Dispone जेवण जातोच ताणें कास घेतली नव्यान वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात
ही म्हज्या रगताची कांस, नव्यानी सासणी कोराचे रगत, पातकाचे बॉक्सर वेळच्या तुमची पासत, आसोमेच तुमचे पासत तें फाणवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळटा सुख पुरगुटुया तुझे बाबा तुझ्या मनाचा जीवनपणाचा मी भोगतीपणी उदास करता न जिविताचो आणि सर्वण्याची काल तुका समर्पिता तुझी उकार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी तुजी कुडालो वस शेवतल्या मासमेस्तां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करून आमी अमृतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर दिसताले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन घाला, फिलीप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळ्या यात्रिकीक वर्गा बरोबर तिका विधी मोगान वाडय. पुरो जीवनपणाचो बरोबर सोदून मेरेन ते आमच्या बाबा भयणीची तांकां आनी तुजे इश्टपतीन मेल्ल्या सभेस्तान तुजे पोरसोळीक मुखामोळ पडून फावो कर. आम्हा सभेस्तांची दया करून आमी मागता आंकवार मारी देवाची माय सनाती तुज्या पती बागवन सुसे बागवन दोता बागवन सेवास आनी सोर काळी तुका मानले ह्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांगडी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या उदाहरण त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोद पवित्र बापा सर्वंतांनी वैभव तुका सासणाच्या आसना आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें मागणें सोमी बाराबंदुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो दरासायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या कोशिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां तारणेन पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दयाबळी जिवितांत संस्कार आमकां दी सोयीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरमंडळाच्या क्रिस्ताची आमी परवा शाळेंत येता तर आमकां सुदार काकुती सर्व पाप आनी सुटय आनी सोराकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या दोन दुतांक उगलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. तुमच्या पातकांचेर न्ही तूं तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. हांव तुजे कुशे परमण तिका शांती दी. हांव तुज तिका एक पोटांत सांबाळ. तूं जो जियेनारा स्वर चलयता सासणाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काळ तुमची सोम्या आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती वाटा. ही देवाची शेरी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे सृजनाक आमकां पयल्यान सोगी आनी सुभागी
हे बरी तुजो सोयतीवन मोग शास्त्रांक वर्णून आमकां फावो सांगून मागता तुज्या पुता जेजूची नावी सर्वेस्पोर तुमची सगळे आसो आनी सोर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताची शांती मोगान